नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलाक तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, गोंयची विधानसभा वेंचणूक ही सादारण कांय म्हयन्याचेर आतां पावल्या आनी ह्या सगळ्या परिस्थितींत राज्यांत जे कांय नवे नवे इश्यू तयार जावपाक लागल्या ते सद्याच्या सत्ताधारी पक्षाक म्हणजे भारतीय जनता पक्षाक हे खूब कठीण वचपाक शकता अशी सद्या चिन्नां दिसपाक लागल्या. सद्याचो लेटेस्ट जो इश्यू आसा आनी सगळ्या गोंयकारांचें जाचे कडेन लक्ष लागून आसा तो विशय जाला दाबोळी एअरपोर्टाचो. मोपा एअरपोर्ट सद्या पयलेच फेसींत आसा आनी ही पयली जी फेस आसा तातूंत सद्या एअरपोर्ट खुबसो फायद्यांत चलना अशी कुरकूर GMR म्हणून जी कंपनी आसा जी हो एअरपोर्ट चलयता तांची आसा आनी तांणी सद्या एक वेगळे तरेचें एक राजकारण करून सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर वाडोवपाक सुरू केला की दाबोळीचो एअरपोर्ट जाचे वयल्यान अजुनूय सिविलियन ऑपरेशन्स जाता म्हणजे थंय विमानां देंवता, खास करून डोमेस्टीक विमानां ती बंद करा. म्हणजे तो एअरपोर्ट ह्या सिविलियन हाच्या खातीर ऑपरेशना खातीर बंद करा अशें एक सादारण ते तांचो प्रेशर आसा. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचेर 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. आतां हो प्रेशर सरकारान, केंद्र सरकारान कितलो घेतला आनी राज्य सरकारान ताका कितलें परमिशन दिलां किंवा राज्य सरकाराक तें कितलें मान्य आसा हो सद्या विशय आसा. गोंयच्या म्हणजे खास करून आमच्या दक्षिण गोंयचो खासदार म्हणजे काँग्रेस खासदार विरियात फर्नांडीस हांणी हालींच म्हणजे ह्या सप्तकाच्या सुरवेक एक पार्लिमेंटाच्या भायर उबो रावन एक स्टेटमेंट केल्लो आनी ताणें सगळ्या गोंयकारांक एक सावधगिरीचो इशारो दिल्लो. ताका अलर्ट केल्लें की गोंयकारांनो सावध रावा. दाबोळीचो एअरपोर्ट सिविलियनां खातीर म्हणजे खास करून जी विमानां थंय देंवता आनी थंयच्यान विमानां टेक ऑफ जाता तें ऑपरेशन बंद करपाच्या तयारीन केंद्र सरकार आसा. ताचें प्रपोजलूय मूव जालां आनी गोंय सरकारान ताका एक कन्सेंट दिला, ताका परवानगी दिल्या अशें ताचो आरोप आशिल्लो. आनी सद्या केंद्रांत जे सिवील एविएशन ची मिनिस्ट्री आसा तांणी ताची फायलूय मूव केल्या आनी हो एअरपोर्ट येवपी कांय दिसांत म्हणजे दाबोळीचो एअरपोर्ट हो बंद जातलो. आतां जेन्ना विरियात फर्नांडीस, कॅप्टन विरियात फर्नांडीस एक जबाबदार एक खासदार अशे तरेचो जेन्ना स्टेटमेंट करता किंवा अशे तरेची माहिती सगळ्या पुराय गोंयकारांक दिता आनी तांकां सावध करता की गोंयकारांनो सावध रावा, दाबोळीचो एअरपोर्ट बंद जावपाचो आसा. हातूंतल्यान सगळेच कडेन एक पॅनीक तयार जालें. विरियात जेन्ना उलयता तेन्ना सामकोच तो फट उलयता अशें म्हणपाक मेळना आनी पुराय जशे सद्या सत्ताधारी लोक म्हणजे सरकारांतले लोक तांणी जे प्रूव करपाक सोदता की विरियात सांगता तें सारकें ना, ह्या मदीं सद्या आतां संघर्श सुरू जाला. आतां दाबोळीचो एअरपोर्ट हो अजुनूय मोठ्या प्रमाणांत थंय विमानां देंवता. खुबश्या विमान कंपन्यांक हो एअरपोर्ट तसो सोंपोय पडटा कारण थंय लागीं पडटा. मुंबयच्यान हो एअरपोर्ट कोस्टल हातून आसा आनी देंवोवपाक आनी परत चडोवपाक ट्रॅफिकूय कमी आसता. ताका लागून खुबशे जाण हो एअरपोर्ट प्रिफर करता. दुसरी गजाल अशी की थंय एक तरेची एक इकॉनॉमीची एक सिस्टीम थंय तयार जाल्या. तातूंत कितलेशेच टॅक्सीवाले आसा, तातूंत कितलेशेच बाकीचे वेवसायीक आसा, एअरपोर्टाचे भायर जे बिझनेस करपी लोक आसा, शॉपां आसा आनी अशे खूब तरेची एक इकॉनॉमी एक कॉरिडॉर थंय तयार जाला. आतां हो एअरपोर्ट जर थंयच्यान हालयलो म्हणजे सिविलियन एअरपोर्ट जर थंयच्यान हालयलो जाल्यार त्या गोंयकारांचें कितें जातलें हो प्रश्न आसा. जेन्ना मोपा एअरपोर्ट बांदपाचो जालो, जेन्ना गोंय सरकारान ताचें प्रपोजल तयार केलें
म्हणजे प्रपोजलाक संमती दिली तेन्ना खुबश्या गोंयकारांनी खास करून दक्षिण गोंयच्या सगळ्या जे स्टेक होल्डर्स आसा, जे टॅक्सीवाले आसा, ते बाकीचे सगळे वेवसायीक आसा, तांणी जेन्ना ताका मोठ्या प्रमाणात विरोध सुरू केलो तेन्ना तेन्नाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी स्पश्ट शब्दांत लोकांक आश्वासन दिल्लें की जरी एअरपोर्ट जालो मोपाचो, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जालो, तरी आमी दाबोळीचो एअरपोर्ट सिव्हिलियन ऑपरेशना खातीर बंद करचे ना, तो चालूच उरतलो. आणि जेन्ना अशे मोठ्या प्रमाणात जेन्ना वाटाघाटी जाल्यो त्या उपरांत खंय तरी ते टॅक्सीवाले आनी बाकीचे वेवसायीक एक तयार जाले, नागरीक तयार जाले की ओके, जर हो चालू उरतलो जाल्यार मोपाच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक आमचो कांय प्रॉब्लेम ना. पूण तरी सुद्दां एक मनांत सगळ्यांच्याच एक दागदूक आशिल्ली आनी त्या परिस्थितीन मोपाचें कामूय सुरू जालें. आतां मोपाचें जेन्ना काम सुरू जाल्लें तेन्ना सांगपाची परिस्थिती अशी की आजूय तेन्नाय मोपाचे थंय आडेकडेच्या गांवचे लोक खूश नाशिल्ले, तांकां हो एअरपोर्ट नाका आशिल्लो. आयजूय अशी परिस्थिती आसा. हो एअरपोर्ट 2023 हो ऑपरेशनल जालो आनी जेन्ना तो ऑपरेशनल जालो तेन्ना खुबश्या लोकांक एक आनंद आशिल्लो की आतां एअरपोर्ट सुरू जालो, आमकां नोकरी वेवसाय आनी बाकीचे जोड धंदे उद्योग धंदे आमकां थंय बरे तरेन आमचे फ्लरीश जातले. पण अजून तरी सद्या गोंयकारांक थंय तशी संदी ना आनी खास करून पेडणेच्या मोपाच्या लोकांक थंय फावो तशें प्रतिनिधित्व मेळना, थंय जॉब मेळना आनी तांचे कोण थंय आयकुनूय घेना. ह्या परिस्थितींत मदीं आंदोलनाय जाली. जेन्ना जमीन एक्वायर करपाची जाली तेन्ना थंय लोकांनी कोर्टा मेरेन लोक गेले, लोक रस्त्यार देंवले, लोकांनी मोठ्या प्रमाणात ताका विरोध केलो. पण सरकार प्रत्येक वेळा सांगताले की आमी नोकऱ्यो दितले, आमी लोकांचें कल्याण करतले, आमी अशे तरेन लोकांक मदत करतले, अशे खुबशे आश्वासनां त्या सगळ्या तांच्या जो तांचे भितर एक समझोतो जाल्लो वाटाघाटीच्या उपरांत तातूंत सरकारान स्पश्ट आश्वासन दिल्लें. पण सद्या ज्या तरेन हे एअरपोर्ट आनी आडेकडेची सद्या परिस्थिती आसा ती जर पळयली जाल्यार अशें म्हणूंक जाता आजच्या परिस्थितींत की मोपाकार तातूंत पुराय फटावल्या. मोपाचे आडेकडेक जे गांव आसा तेवूय फटावल्या, कारण जमनी ऑलरेडी कोणे ना कोणे अश्यो विकत घेतल्यो. गांवकरी म्हणजे जे विलेजर्स आसा, ज्या गांवांत रावपी लोक आसा त्या गांवांत तांची अशी कोंडी जाल्या. तुळसकरवाडी म्हणून जे शेजाराकच गांव आसा, शेमेचें आडवण म्हणून जो गांव आसा, हे सगळे लोक आतां तशे विस्थापीत जाल्या. खंय तरी इल्लेशे जागेन ते आतां आंग चोरून थंय आपलीं घरां सांबाळून कशे तरी रावता आनी गव्हर्मेंटान तांकां फावो तशी नुकसान भरपाई तशी दिल्ली ना. कारण खुबशे जाण थंय रावपी हे मुणकार किंवा कुळां आसा, भाटकार वेगळे आसा. भाटकारांनी सरकारा कडेन समझोतो केला आनी कुळां आनी जे मुणकार आसा तांकां शेवटाक कांयच मेळना, तांच्या तोंडाक ही पानां पुसल्या सरकारान. ही परिस्थिती आसा. सो अशा परिस्थितीन जेन्ना थंय जेन्ना इश्यू आसा, थंय जेन्ना लोकांचे प्रश्न आसा तेन्ना त्या परिस्थितीन GMR सारकी कंपनी जी हो एअरपोर्ट चलयता मोपाचो, सद्या पयले फेसीन तांचें काम आसा. 2 आनी 3 आनी 4 अशी 4 फेसीन ही कामां वाडत वतलीं. पयल्या फेसींतले सादारण तांचे जे टार्गेट आसा ते 4.4 मिलियन म्हणजे सादारण 44 लाख पॅसेंजर दर वर्सा हँडल करपाची पयल्या फेसीन कॅपॅसिटी येतली. दुसऱ्या फेजींत सादारण 5.8 मिलियन म्हणजे 58 सादारण लाख हे पॅसेंजर ते हँडल करतले टोटल. तिसऱ्या फेसींत तिसऱ्या टप्प्यान हे सादारण 9.4 इतले बिलियन म्हणजे सादारण एक 94 लाख ते हँडल करतले. आनी फायनल हातून जेन्ना तो कंप्लीट जातलो, चवथी फेस जेन्ना कंप्लीट जातली तेन्ना 1 कोटी एक सादारण 30 लाख वर्साक इतले पॅसेंजर हँडल करपाची कॅपॅसिटी ह्या एअरपोर्टान येतली. आतां इतले पॅसेंजरांक जेन्ना एअरपोर्ट हँडल करतलो पुराय क्षमतेन तेन्ना ह्या एअरपोर्टाची जी ताची एक संभाव्य एक एस्टिमेट केला जोडीचो म्हणजे जोडपाचो, तो तांचो पुराय जावपाक शकता आनी तातूंतल्यान तांकां मोठ्या प्रमाणात फायदोय मेळपाक शकता. पूण सद्याच्या परिस्थितीन फर्स्ट फेसीन ज्या तरेन सगळें चालू आसा, GMR कंपनी अशें दाखयता की आमी नुकसानांत चल्ल्या, आमकां एअरपोर्ट नुकसानांत सद्या चलोवचो पडटा. तेन्ना कितें तरी तुमी करा. आतां कितें तरी करा म्हणजे कितें, तर तांचें म्हणणें की दाबोळीचो एअरपोर्ट बंद करा. दाबोळीचो जर एअरपोर्ट बंद केलो जाल्यार सगळीं विमानां डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल ही सगळीं मोपा येतलीं आनी आमची जी फ्लीट आसा
किंवा आमचे जे पॅसेंजर हँडलिंग आमचे हें आसा डे टू डे आनी आमचो जो इनकम आसा तो वाडटलो. आतां हे सगळ्या प्रेशरा सकयल पॉलिटिकल प्रेशर कशें आसता हे सगळे गोंयकारांनी बरे तरेन आतां मेरेन पळयल्या. सरकाराचेर प्रेशर हाडपाक सामको सोंपो, केंद्र सरकाराचेर आनी सोंपो. जेन्ना केंद्र सरकाराचेर प्रेशर येता तेन्ना केंद्र सरकार राज्य सरकाराक आदेश दिता की अशें करा आनी तशें करा आनी अशें करूं नाका आनी तशें करूं नाका. हें अशे तरेन सगळें जें काम चलता. आतां एक शक्यता अशी आसा की केंद्र सरकारानच गोंय सरकाराक सांगलां की तुमी कन्सेंट दिया दाबोळीचो एअरपोर्ट बंद करपाक. सरकाराचें म्हणजे आमचें जें सरकार आसा सावंत सरकार ताच्या म्हणण्या प्रमाणे आमी एअरपोर्ट बंद करचे ना आनी आमी कसलेच तरेचे कन्सेंट दिल्लें ना. पण कॅप्टन विर्यात ज्या आत्मविश्वासान सांगता आनी आपणाक भितरली सारकी डिटेल खबर आसा की गोंय सरकारान ताका एक कन्सेंट दिला, आपली एक संमती दिल्या की तुमी बंद करूं शकता. दाबोळीचो एअरपोर्ट हाका एक वेगळें ऐतिहासीक म्हत्व आसा. 1955 ह्या वर्सा पुर्तुगीजांनी हो एअरपोर्ट बांदलो. तेन्नाचे जे पुर्तुगीज गव्हर्मेंट आशिल्ले तांणी हो एअरपोर्ट बांदलो आनी फुडें तो एअरपोर्ट जेन्ना गोंय मुक्त जालें 1961 तेन्ना हो एअरपोर्ट तेन्नाचे जे गव्हर्मेंट आशिल्ले आमचो लश्करी गव्हर्नर आशिल्लो, मिलिटरी गव्हर्नर आशिल्लो ताणी तो इंडियन नेव्ही कडेन सुपूर्द केलो. कारण कोस्ट आशिल्लो गोंयची भुमी रक्षण करपा खातीर थंय बेज आसप गरजेचें आशिल्लें नेव्हीचो आनी ऑलरेडी थंय आशिल्लो. तो काडलो आनी नेव्ही कडेन दिलो. नेव्हीन फुडें तो थोडो दुरुस्ती आनी बाकीची सगळीं कामां केलीं आनी तो 1966 तो आपूण स्वता ताब्यान घेवन ताचें ऑपरेशन केलें आनी सिविलियन थंयच्यान एक ऑपरेशनां म्हणजे तुमी तुमची विमानां देंवया कारण तो मेरेन गोंयांत कांय एअरपोर्ट दुसरो नाशिल्लो, तोच चलप हें गरजेचें आशिल्लें. थंय सिविलियन विमानां म्हणजे जी प्रवासी विमानां आसा जे पॅसेंजर हँडल करपाची विमानां ती थंय हळू देंवपाक लागलीं आनी हो एअरपोर्ट मिलिटरीचो डिफेन्साचो एअरपोर्ट आनी INS हंसा अशें ताचें नामकरण त्या टायमार केल्लें आनी दुसरो सिविलियन असो पार इतली दोगांकूय पळोवन तो वापरपाचो एअरपोर्ट जालो. फुडें तो वाडत गेलो, थंय टर्मिनल बांदले, थंय सुविधा जाल्यो आनी एअरपोर्टाची सादारण जी व्याप्ती आसा ही मोठी जाली. थंय एक इकॉनॉमी आपले पद्दतीन लोकल इकॉनॉमी तयार जाली. मागीर थंय गाडयो आयल्यो ट्युरिस्ट, थंय दुकानां आयलीं आनी बाकीचे खुबशे लोक हे एअरपोर्टाचेर हे डिपेंडंट आसा. हो एअरपोर्ट आसा ताका लागून कांय शेकड्यांनी लोक थंय आपली पोटां भरता, आपली डेलीचो रोजगार थंय चलयता. अशा परिस्थितींत जर फाल्यां केंद्र सरकाराच्या दबावा सकयल आनी GMR केंद्र सरकाराचे दबाव हाडटा म्हणून जर लोकल सरकारान जर हो एअरपोर्ट बंद करपाक म्हणजे सिविलियनाच्या फ्लिटा खातीर किंवा सिविलियन ऑपरेशना खातीर जर हो एअरपोर्ट बंद करपाचो जर आदेश फाल्यां काडलो जाल्यार खुबश्या जाणांचेर ताचो गंभीर परिणाम जातलो. GMR कंपनी ही आपलो फायदो पळयता, पण गोंयच्या लोकांचो, गोंयच्या जनतेचो, दाबोळीच्या लोकांचो, वास्कोच्या लोकांचो आडेकडेक जो कोस्ट आसा आनी जो सावथ गोवा ताचे बेजिकली सगळे टॅक्सी जे ऑपरेटर्स आसा आनी बाकीचे सगळेचे ताचेर डिपेंड आसा. हे सगळे सावथ गोव्याचे चडशे मॅक्झिमम आसा, पण नॉर्थ गोव्याचे बरेचशे टॅक्सीवाले हे एअरपोर्टाचेर डिपेंड आसा. दोनी मेळून हो एअरपोर्टाक सुविधा उपलब्ध करता आनी तातूंतल्यान सगळ्यांचे एक वेवस्थीत चल्लां. पूण हो एअरपोर्ट जर फाल्यां बंद जालो जाल्यार कितें जातलें? मुख्यमंत्री सावंत म्हणटा एअरपोर्ट बंद जावचो ना. मॉविन गुदिनो म्हणटा विर्यात कितें स्टेटमेंट करता आनी लोकां मदीं भंय निर्माण करता ताका संवयच आसा. परत थंयचो लोकल MLA जो संकल्प आमोणकर आसा तो म्हणटा विर्याताक तशी संवय आसा. विर्यात कारण नासतना लोकां मदीं एक सिच्युएशन अशें तयार करता की लोकांच्या मनांत भंय निर्माण जावपाचो. पण विजय सरदेसाय जो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो नेतो आनी विरोधी पक्षाचो आवाज जाता म्हणटा आजच्या घडयेक ताचें म्हणणें की जर सरकारान आपली ह्या विशयाचेर जर भुमिका स्पश्ट केली ना आनी जर खंयच्याय कारणाक लागून जर एअरपोर्ट बंद करपाची जर सरकार पावल उखलता जाल्यार पुराय गोंय पेट्टलें, आमी उगी रावचे ना. गोंयान आतां पर्यंत जी आंदोलनां पळोवना ताज्या परसय खर
आनी तीव्र अशें आंदोलन आमकां हांगा उबें करचें पडटलें तेन्ना सरकारान सांबाळून रावचें असो तांणी एक इशारो दिला. विरोधी पक्ष नेतो युरी आलेमांव हाणें तर पयलींच स्टेटमेंट काडला की अशें जर अशी मूव आसा आनी अशें जर कितें यत्न आसा सरकाराचो जाल्यार तो आमी हाणून पाडटले, आमी सगळे मेळून ताका विरोध करतले, आमी गोंय पेटयतले हें ताणें पयलींच स्पश्ट केलां. अशे तरेन सद्या एक राजकीय उलथापालथ आनी राजकीय एक संघर्श उबो रावपाची चिन्नां आतां सद्या गोंयांत दिसपाक लागल्या निवडणुकीच्या तोंडार. निवडणूक तशी पयस ना. आतां निवडणुकीच्या तोंडार खुबशे विशय ऑलरेडी गोंयांत आसा. तातूंत चिंबलचो विशय सगळ्या लोकांनी पळयला. सरकाराची धरसड वृत्ती, सरकाराची ओवरऑल जी निर्णय न घेवपाची क्षमता किंवा चुकीचे निर्णय घेवपाची सरकाराची संवय ही ह्या सगळ्या आंदोलनांतल्यान एक एक्सपोज जाल्या. हांगा जे लँड कन्वर्शनाचे जे वेगवेगळे गांवांनी विशय जाल्या, जे मेगा प्रोजेक्ट येवन जे गोंय उद्ध्वस्त करपाचे ह्या सरकाराची ओवरऑल जी नीती आसा ताका कडाडून विरोध सगळेच कडेन जावपाक लागला. आतां सद्या मिराबागचो विशय हो सद्या थंय पेट्टा. सरकारान लोकल लोकांक विश्वासान घेनासतना 280 कोटीचो थंय बंदारो बांदपाची सगळी योजना तयार केल्या आनी तो जर बंदारो जर थंय बांदलो जाल्यार त्या उदकांत जें उदक आडावतलें तातूंत कितलींशींच घरां आनी कितलेशेच गांव 7-8 गांव तातूंत उद्ध्वस्त जातले अशें लोकांचें म्हणणें आसा. सरकार मात ताचेर सरकारा कडेन कसलीच स्टडी ना आनी ह्या विशयाचेर सरकार कितें उलोवपाकय पळयना. आतां सरकारांतलेच लोक ह्या जनतेक म्हणजे जे थंय आंदोलन करता ताका विनय तेंडुलकरा सारके लोक हे पाठिंबो दिता आनी सांगता की कितें जालें जाल्यार आमी लोकां बरोबर रावतले. अशे तरेचो हो संघर्श चालू आसतना आतां हो नवो संघर्श दाबोळी विमानतळाचो ताचे स्पश्ट ह्या सरकारान ह्या पयलींच्या म्हणजे भाजप सरकारच त्या टायमारूय आशिल्लें. लोकांचो विरोध आसतनाय जेन्ना एक मोपा बांदपाचो यत्न जालो तेन्ना दाबोळीचें कितें जातलें हें लोक परत परत विचारताले आनी पर्रीकार प्रत्येक वेळार सांगताले की दाबोळी एअरपोर्ट हो केन्नाच बंद जावचो ना. जरी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जालो तरी दाबोळी चालू उरतलो. उपरांत लक्ष्मीकांत पार्सेकारान तो स्टेटमेंट ताचें रिपिटेशन केल्लें आनी ताणें सांगिल्लें की दाबोळी खंयच्याय परिस्थितीन बंद जावचो ना. आतांचोय मुख्यमंत्री सांगता की दाबोळी एअरपोर्ट बंद जावचो ना. पूण सरकाराचेर लोक विश्वास दवरता काय कितें? एका शब्दान जर विचारलें जाल्यार ना. ह्या सरकाराचेर लोकांचो अजिबात विश्वास ना. आश्वासनाचेर तर नाच ना. सरकार आज आश्वासनां दिता आनी फाल्यां मोडटा. चिंबला सारक्या जेन्ना थंय युनिटी मॉल जेन्ना येवपाचो जालो तेन्ना ह्याच मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें की युनिटी मॉलाचेर आपलो कंट्रोल ना, तें डिसिजन आपूण घेवंक शकना. फाल्यां एअरपोर्टाच्या बाबतींत जर मुख्यमंत्र्यान तसोच कितें तरी जर स्टँड घेतलो की एअरपोर्ट हो विशय आपल्या अख्खे तारेर दिना, तो दिल्ली ठरयता, दिल्लीचें मंत्रालय ठरयता, आपणाक तें डिसिजन घेवपाक मेळना. जें डिसिजन येतलें तें थंयच्यान येतलें असो जर स्टेटमेंट फाल्यां मुख्यमंत्र्याच्या तोंडान आयलो जाल्यार अजाप धरपाचें कारण ना. लोकांची जी चिंता आसा ती हीच आसा की हें सरकार पुरेशें मॅच्युअर्ड ना, स्थिर ना आनी आपल्या शब्दाक जागना. होच लोकांचो आक्षेप आसा. इश्टानो, जर तशें कितें जालें जाल्यार गोंय पेट्टलें. गोंयांत केन्ना गोंयान पळोवना जशें विजय सरदेसायन सांगलां की केन्नाच गोंयान पळोवना अशें आंदोलन हांगा मोठें उबें रावतलें, आमी गोंय पेटयतले. फाल्यां कितें जर जावंक जायना जाल्यार सरकार कितें करतलें हें पळोवप आतां हो उत्सुकतेचो विशय जाला. आमी हांगा थारता. जर आमी मानिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता, खरें दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयलीं आमच्या कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.